नमस्कार इश्टानो, इफ्फी 2019 हातूंत गोवन प्रिमियर विभागान आयज एक सुंदर अशें चित्रपट आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. ताचें नांव आशिल्लें रण सावट. हें चित्रपट दिग्दर्शीत करपी जय हळदणकर आमच्या वांगडा आसा. जय बाब, कशें दिसलें तुका इतलो उपाट प्रतिसाद पळोवन? खूब बरें दिसलें. सो म्हाजें हें पयलें पिक्चर आसलें आनी लोकांचो खूब प्रतिसाद पळोवनय म्हाका खूब उमेद जाल्या की आनीक पिक्चरां काडचीं अशें दिसूंक लागलें. कितें सजेशन्स बीन आयल्या तुजें हें पयलें फिल्म, त्या मानान हें पयलें फिल्म कशें दिसना. इट इज डन सो वेल. सो तुका आनी कितें सजेशन आयल्या? ना, सजेशन अजून येवंक ना, येवपाचें आसा. आनी तूं हें खंय इफ्फीन 2019 प्लॅटफॉर्मार सादर जाल्या उपरांत ह्या फिल्माक फायदो तसो जातलोच, आनी खंय खंय व्हरपाक सोदता तूं? सगळे कडेन तें कंपिटिशन जंय जें आसा गोंयांत, गोंया भायर, इंडिये भायर, सगळे कडेन आमी तें व्हरपाचें आसा. आमी तें पिक्चर काडलां फक्त कंपिटिशनाक लागून. हाजें स्क्रीन प्ले, इवन हाजी सिनेमॅटोग्राफी, हें सगळें सुंदर जालां. हें कशें कितें कन्सीव केलें तुवें? मेन म्हणजे आमी सगळे टीम वर्कान काम केल्लें आसा. मेन म्हणजे राजेश कारेकर जो आसा को प्रोड्युसर, तेणें हॅल्प केला. मागीर म्युझीक जें आसा तें साईश देशपांडेन हॅल्प केलें. मागीर डी ओ पी आसा आमचो कॅमरामॅन प्रसाद, तेणें हॅल्प केलो. असो टीम वर्क आसा. एक्टर आसा म्हाजे, प्रोड्युसर आसा, सगळ्यांनी मेळून टीम वर्क केलो आमी पयलीं एक 5-6 महिने, आनी मागीर तेजेर आमी काम सुरू केलें. तुजें हें फिल्म आनी तुज्या पूर्ण टीमचें हें फिल्म खूब कडेन वचुनी आनी गोंयचें प्रतिनिधित्व करुनी अशी आस्त बाळगिता. देव बरें करूं जय बाब. तुमकांय देव बरें करूं.